सांगपाचो हातून कसलोच दुबावूच ना, कारण हांव एडवीन बाब असले त्रियो कंपोज करता की तातूंत 100 वर्स आनी 100 कोरस आसता. होय, कारण तुम्ही परत परत रिपीट येतात. पूण आमी लोकांक नवें दिता, रिपीट येवन आमी तेंच म्हणना. आनी एक फावट ताणें 8 वर्स आनी 8 कोरसांचो लागून त्रियो काडलो. वा वा वा. आनी इतलें जावन हो त्रियो आमी पालकार ओपन एअर आसता पळय तेन्ना बाय हार्ट म्हणचो पडटा. ओके, तर त्या त्रियोचें नांव तुका उगडास आसा? त्रियोचें नांव तुका आतां सांग, गोंयचीं भाटां जशें एडविनान सांगलेलें. आनी एडवीन बाब हाचेर आमी हो म्हणलोलो तो जावन स्पेशल आसलो मांदोवी पुलाचेर. हो त्रियो आमी खरेंच 8 वर्स आनी 8 कोरस देंवतोन बाब हांव हें जायते फावटी सांगता आनी आयज हांव हें परत रिपीट कोत्ता. कंपोज हांव कोत्ता खरेंच 8 वेस आनी 100 वेस आनी कोरस आनी ते व्हडले तेंची पेजी पयल्यार सगल्यांक भिरांत दिसता, येद्दी पेजी जातात त्यो. कंपोज खरेंच हांव कोत्ता, म्हाका कास्तीक पडटा तें खरें, पूण हातून तांचो चड वावर. तांकां हांव वाखाणटां कित्याक येद्दे व्हडले त्रियो ते शिंकतात आनी पालकार म्हणटात. खरेंच आतांय लोकांक खुशी भोगता, लोक तुमकां पळयतात आनी लोकांक ही कार्यावळ खूब आवडटा आनी आवडीन आनी मोगान ते पळयतात. आमी आनीक एक पावल मुखार या. म्हज्या इश्टानो, तुमी पळयलां कशे पद्दतीन, हांव परत परत तेंच म्हणटा, कशे पद्दतीन दुबयच्या शारांत हो ट्रियोचो वावर चल्ला. तुमकां दिसना की असले ट्रियो ह्या ट्रियोनी आमच्या गोंयांत येवचे, कांतारां म्हणची म्हूण? एडवीन, फकत दुबय, कुवेट, मास्कत, बारीन हांगासर रावतले, गोंयांत येवचे ना? ना, देंवतोन बाब गोंय वचपाचो मोग आमकां चड, आमच्या काळजांत चड आसा. आनी तूं जाणा सगले हांव फाटीं वेकेशनाक गोंया आसलो, सगले डायरेक्टर म्हजेशी येवन म्हाका म्हणटात, सगले म्हाका म्हणटात, एडवीन तुजो ट्रियो घेवन आमकां यो, तुजो ट्रियो आमकां गोंया जाय. पूण अडचण जायती जाता. आतां कसली अडचण ती म्हणजे दोग इश्ट सांगतले. देंवतोन बाब आमकां चड खोशी आसा गोंया वचोन आमचे त्रियो म्हणपाक. आनीक ही खोशी आमकां आजून मेळोंक ना. पूण कांय कारणांक लागून आमकां वचोंक मेळना. जेन्ना म्हाका वचोंक मेवता तेन्ना एडवीन बाबाक वचोंक मेळना. जेन्ना एडवीन बाब आनी हांव गोंया आसता तेन्ना आमच्या मानसनाक वचोंक मेळना. आनी हे कामाच्या कांय कारणांक लागून आमकां हें करूंक मेळना. देखून आमी चड दुखी जाता. आयज पासून आमी दुबय आमच्या त्रियो लोकांक पळोवंक मेळोंक ना म्हणून. तुका आनी विसरपाची गरज ना, कारण तुवें सिजरा सांगता ट्रियोचो. हय, तर हे जे ट्रियो आसात, हे ट्रियो लोकां मुखार गेल्या उपरांत तुमी फकत कॅसेटींतल्यान हो तुमचो वावर आसा तो लोकां मुखार हाडलो. होय. तर हो कॅसेटींतल्यान लोकां मुखार वावर गेल्या उपरांत लोकांचें मन गोंयांत कितें सांगता? लोकांचें मन गोंया चड वाखाणी मेवता आमकां. जशें तुमी फेसबूक पळयल्यार गमता कितले कामेंट येता पळय ते लोकांचे, ते फेसबूक इलेक्ट्रॉनीक मिडियाचेर. पूण गोंया आसतना कोणूय म्हणटा, अरे वतो न्हू रे तो दुबय त्रियोंतलो, आमी कुवेट पळयल्लो पळय तो. अशें म्हाका घडलें की आरटीओन गेल्लो हांव म्हजें लायसन्स रिन्यू करपाक, आनी कोणें गाडी लायली आनी म्हाका आसपाक लागले. आनी आमी गोंयकार म्हणटा. हांवें म्हणलें अशें केल्यान वळखिली, बेश्टी वळखिली. तो तिचो पूत आसा सांगता तिका, मागीर हो न्हू गे तो दुबय त्रियोन कांतार करता पळय तो. अशें आमकां लोक, इतलो आमकां लोक गोंयांत आमकां मानून घेता. एंटनी, तुजे अनुभव जेन्ना तूं गोंया पावता तेन्ना तुका कसले मनीस मेवले? देंवतोन बाब जेन्ना हांव गोंया वेतां आनीक म्हजे गांवचे जायते जाण म्हजे इश्ट आसात. आनीक जे भुरगे जेन्ना ल्हान आसले आनीक हांव तेन्ना हांव हांगा येवचे पयलीं हांव तियात्र बरयतालो. पूण हांवें सुद्दां तियात्र बरोवंक ना, कित्याक म्हाका तें तियात्र बरोवपाचें बाग फावो जालेलें, पूण तें म्हाका करूंक मेळना. म्हजी रोखडीच विजा आयली आनीक हांव दुबय पावलो आनी म्हाका तें करूंक मेळोंक ना. आनी जेन्ना ते तेंपाक हांव पळय तियात्रान घालतालो ते भुरगे म्हाका मेवता आनीक म्हणटाय, एंटनी बाब आमी तुमचे त्रियो पळयतात आनी तुमचे त्रियो इतले बरे जातात आनी ते एकदम कुशलकायेन सांगतात आनी आमकां वाखाणटात. आनी तांतलो आनीकूय एकलो म्हजो भुरगो आसा जे म्हज्या तियात्रान काम करतलो, आनी तो जावन आसा पास्कुआल रोद्रिगीस. म्हज्या तियात्रांक पयलेच फावटी हांवें पास्कुआल रोद्रिगीसाक एक भुरग्याचें काम दिलोलें. आनीक तें भुरग्याचें काम ताणें इतलें बरे भाशेन केलेलें. आनीक आयज तो पास्कुआल आमचो म्हजो सोयरोय तो आनीक
म्हजो गांव भावतो आनी आयज पास्कवाल ते ताणें ती वाट फुडें आयली आनी आयज तो बरो डायरेक्टर जावंक पावलो आनी हांव देवा लागीं मागता आनीकूय तेजे जायते तियात्र जावं आनी तो पडजोळो. आनीक ह्या खिणांत हांव खुशाल आसा पूण तांच्या लागच्यान हांव एक दुख्खाची गजाल हांव आयकूंक सोदतां. एडवीन, फकत लोकांक हांसोवपाचेंच काम केलां, खंयच्याय तरी ट्रिओंतल्यान तुमी लोकांक रडयल्यात. पळय, जेरूल आमी बॉयराचो त्रियो म्हणलोलो तेन्ना खरेंच लोक रडटालो. हे बॉयराचे त्रियो आमी जेन्ना म्हणटाले तेन्ना कितलोच आमी पळयताले स्टेजीर रावन लोक रडटा तो ह्या त्रियो उदेशी. आनी हे भाशेन आमी जायते त्रियो म्हणलेले आसात दुखेस्त. आमी खरेंच चड परजोळटात पॉलिटिकान, पूण आमी दुसरे भाशेनूय त्रियो म्हणटात. मनोशीन बाब, तुज्या लागच्यान जेन्ना तूं गोंयांत त्रियो म्हणटालो आनी आतां तूं दुबय त्रियो म्हणटा, हातूंत कितें तरी वेगळेपण आसा? वेगळेपण म्हटल्यार लिरिक्स आमचे एडवीन बाबाचे. एका वर्सान केतन बाब एक एक फावटी 20 पासून रायम आसता, 20 पासून रायम आसता. आनी हांवें जबरशें पळोवंक ना. आदी केन्नाय मिंगेल रोडाच्या तियात्रान मिंगेल रोडाच्या कांतरान जावं रोम टॉमीच्या कांतरांनी अशे रायम आसताले आनी कोणूय आसत घडये, पूण म्हाका तितलो अनुभव ना. पूण आतां एडवीन जे पळय कंपोज करता तातूंत एका वर्सान एक एक फावटी 20 पासून रायम आसता. आनी हे रायम बाय हार्ट करपाक खूब आगोडायचें आनी ते लोकांक भायर दिवपाकूय आगोडायचें. सो आमकां इतली प्रॅक्टीस करची पडटा की आमी बरोबर तिगूय जाण मेळोंक, हांव आनी एंटनी दोगूय जाण आमी सांजचे रसल केन्ना वयतात एडविनाच्या फुड्यान प्रॅक्टीस करूंक. पळय, आनी जेन्ना ही प्रॅक्टीस जाता परत परत तींच उतरां तुमी तोंडाचेर गुणगुणली, त्या उपरांत जें कितें भायर सरता तातूंत इल्लीशी चूक उरना, ना. परफेक्ट लोकां मुखार येता. ताका लागून ते म्हणटा न्हू, प्रॅक्टीस एंड वील बी परफेक्ट. एंटनी, येस. तुका खंयचो ट्रिओ चड आवडलो? तेतून बाब म्हजो चड आवडीचो त्रियो जावन आसा सिप्रियान. सिप्रियानाचेर बाब एडविनान पळय असलो त्रियो बरयलोलो. त्या त्रियोची म्हज्या आनी वाखाणणी म्हजे लागीं सोब नात तेजी हे वाखाणणी करपाक. आनी त्या त्रियोंत आमी एक गोड दाखयलोलो. ज्या पुलिसांनी पळय ताजे सगळें पळय कितें वायट केलां त्या पुलिसांक हे भाशेन गोळार मारचें म्हणून आमी गोड दाखयलोलो. आनी जेन्ना गोड दाखयता तेन्ना लोकांची आमकां इतली शेबासकी मेळलोली. आनी जितले फावटी तो त्रियो हांव आयकता म्हज्याच काळजाक चड कुशलकाय भोगता. जरूय तर म्हज्याय काळजाक इतली कुशलबाय भोगता जाल्यार लोकांक कितली भोगची ना. त्या त्रियोचेर हांव चड खुशी आसा. एडवीन, परदेसांत जायती भोव आडखळ जाता असलो वावर मुखार व्हरूंक. ह्या खिणांत असल्या वेळार तुका कोणाचो आदार मेवता, गोंयकारांचो आदार मेवता? तेदोन बाब खरेंच ह्या पडदेसान आमी काम करून हे वावर फुडें वतात तितलें सोंपें न्हय. घोडी हांवें सांगलें जाल्यार तें कोणाक गमचें ना, पूण जे कोण कोत्तात तांकां जिरोल गमतलें. हातूंत कितले कोश्ट आसा ते. केन्ना केन्नाय म्हजें हांव सांगतां, म्हजे पार्टनर तेजे जाणा. जें बरोवपाक केन्ना हांव आख्यो रात्यो फोडटा. 2 न्हिदतलो, सकाळीं पोतून 6 उठ्ठलो, हे भाशेन कोचो वावर कोचो पडटा. आनी म्हज्यान म्हणूं येता ह्या पडदेसान खरेंच म्हजे दोगांय सांगात्यांनी म्हाका चड सांगात दिलो. आनी आमच्यो CD बी येतात. येयल्यो म्हणटच आनी एक मनशाचो हांव उगडास कोत्तां. तो जावन आसा किंग ड्रामर रॉकी. आमची CD येयली म्हणटच रोखडोच फोन म्हाका मारतलो, म्हाका मानुसिनाक फोन मारतलो, आमची वाखाणणी करतलो. खरेंच वाखाणटा. आनी वाखाणणे उद्देशी आमी जरूर फुडें वेतात. पूण हे दुबय शारांत हो वावर फुडें व्हरपाक आमकां खरेंच एका मनशाचो आदार आसा. आनी तो आदार जावन आसा एंटनी बार्बोजा. ह्या एंटनी बार्बोजान खरेंच आमकां जायतो आदार केला. आनी हांव मागतलो आसलो एंटनी बार्बोजाक आयज आमच्या मदीं हांगासर हाडूंक. ओके, आमी हय आपोवया. आपूण खरेंच जाय ताका दाखय. तो केन्नाच फुडें येवंक सोदिना, पूण ओडून हाडचो पडटा. सो ताका आयज आमचे मागणे आसले आमच्या मदें ताका आपोवंक. बंद करात. तेदोन बाब 21 मिनट. आं, बरें. हांव एंटनी बार्बोजा आपयता. एंटनी बार्बोजा येवका तुका. एंटनी, तुका माये मोगाचो आनीक व्हडलो येवकार.
तुकाय बी तेवतन बाब तुका दुबाय मायमोगाचो विकार. तुजी जायती तुस्त केल्या, जायती वाखाणणी केल्या. खरें म्हटल्यार आयज प्रुडंट मिडियाची टिमूय तुजेच उद्देशी हांगासर पावल्या आनी थोडो भोव वावर आमी आमच्या गोंयांत व्हरपाचो आमी प्रयत्न करतात. तर तुका कितें सांगचें आसा? सांगपाचें कांयच ना. आमचे दुबाय जायते तियात्रिस्ट आसात. आमी आमचे असले मनीस आसल्यार हे तियात्रिस्टांक आमी थोडो आदार केलो जाल्यार आमकां दुबाय गोंयचे सारके तियात्र हांगाय पळोवंक मेवता. ताका लागून म्हजो सदांच त्रियोक तेंको आसता आनी हांव सदांच एडविनाक म्हणटा आमी कोरया, कितें बरें कोरया, ग्रूप कोरया आनी बरें कोंकणी भास आमची मुखार व्हरया. होय, जी दुबयचे गोंयकार हाचेर कांयच सांगचो ना? दुबायचे गोंयकार ही DVD जावन आसा एडविन डिकॉस्टाची, ती हांवें प्रोड्यूस केल्या. आनी हे DVDचें खाशेलपण म्हटल्यार ही DVD सगळे आर्टिस्ट दुबाय काम करपी, गोंयांत सावन दुबाय परदेसांत येवन काम करपी सिंगरांक घेवन हांवें ही DVD केल्या. तातूंत एकूय गोंयकार गोंयचो सिंगर ना. आनी ही म्हजी CD भरपूर मार्केटींत सेल जाल्या आनी आतां मार्केटींत मेवना. आमी ट्राय करतात आनीच्यो प्रिंट करपाक CD. खरेंच आमी तुका आनिकूय अश्यो आनिकूय CD तुवें काडच्यो, VCDs तुवें काडच्यो, लोकां मुखार हाडच्यो हाका व्हड यश येतात. तर आनीक तुका कितें संदेश? तेच परी तेतोन बाब हांव दुबायच्या गोंयकारांच्या नांवान आनी कोंकणी मोगी दुबायच्या नांवान प्रुडंट मिडियाचे चीफ एडिटर बाब प्रमोद आचार्याक काळजंतान देव बरें करूं म्हणटा. कारण हांवें तुका हाडपाक हांगासर येवजिलें तेन्ना तुवें म्हाका सांगलें आपल्याक परमिशन घेवचें पडटलें आमचे एडिटरांताय. तुवें म्हाका ताचो नंबर दिलो आनी तो म्हाका वळखतालो, म्हजो फेसबुकाचेर फ्रेंड आसा. हांवें ताका फोन मारलो आनी तेन्ना ताणें एकूच म्हज्या कॉलाक सांगलें की तुवें व्हरोंक जाता, आमचें कसलेंच ऑब्जेक्शन ना, तुका कितें सपोर्ट जाय आमकां सांग, आमी तुज्या बरोबर वचात म्हणून. तेच परीत आमच्या प्रुडंट मिडियाच्या दोनयाकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. एंटनी काळजंतान तुकाय देव बरें करूं. आनी हेच भाशेन हांव समजता दुसरे गल्फांतले गोंयकार प्रुडंट मिडियाच्या टिमीक येवकार तर दी जाल्यार तुमचोय वावर आमच्यांनी कवर करूंक जाता. मानुशीन, एंटनी आनी एडविन, तुमकां प्रुडंट मिडियाच्या नांवान तेगांकूय देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो मोलादीक वेळ तुमी आमकां दिलो त्या पासत तुमकां व्हड यश येता. आनी इतल्यानूच ह्या ट्रिओ सांगताक आयची माणकामती कार्यावळ हांव हांगाच सोंपयतां. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया.